फातोड्डें मतदारसंघात कामावेल्यान सध्या बरेंच राजकारण चल्लां. आपूण आमदार आसतना सँक्शन जाल्ल्या कामाचे श्रेय आमदार विजय घेता म्हूण आदलो आमदार दामू बोवाळ मारता. कामाचो वर्क स्कोप बदलिल्ल्यान प्रकरण विजिलन्सा कडेन व्हरता म्हूण दामू उलयला. विजय म्हणटा आपणें कामां केल्यांत ती लोकांक खबर. श्रेय जाय जाल्यार दामून घेवचें. तो म्हणटा दामू फातोड्डेचीं कामां आडावन लोकांक पिडटा. काल 9 तारखेक 3 वर्स सोंपली. You come with your record book after 3 years, what you have done for my constituency. ही सगळी म्हगेली आमची पयलींची फाटली कामां आसा ताजेर नाल फोडले आनी फेसबुकार घातले म्हण कितें आसा. स्कोप ऑफ वर्क चेंज करता तांकां भोगचें पडटलें एक दीस केन्ना तरी, कारण ताजे एप्रोप्रिएट कितें ती एक्शन घेवपाक जाय. तें I am writing to the विजिलन्साक, CVC, कारण हें सगळें चल्लां तें त्या वेळा वयलीं ह्या लोकांची कामां जीं आसा ती कामां आडून दवरपाचें काम उरलां. आयज माडेल नाला अजुनूय कंप्लीट जायना, 3 वर्सां जालीं. सगळे छाती ठोकून आपूण केलो आपूण केलो म्हणटाले ते लोक आतां शेपडी घालून आसात. कामांचे श्रेय जाय जाल्यार परिवर्तनाची लाट आसतनाय पडिल्ल्या उमेदवारान घेवचें म्हूण विजयान तोमणो मारलो. दामू खंय लोकांची कामां आडयता. गोंयांत परिवर्तनाची लाट आशिल्ली. ही लाट आसतना पसून एकूच आमदार पडलो कित्याक तो ताणें म्हाका दिसता विचार करपाची गरज आहा. तो आज म्हणटा की आपूण विजिलन्साक कंप्लेन दितलो. जी माडेलान कामां उरिल्लीं ही विजिलन्स कंप्लेनी खातीरूच उरिल्ली. मनोहर पर्रीकार आसा ते म्हणसर ही फायल भायर सरूंक नाशिल्ली. ह्यो फायली सगल्यो पर्रीकार घेवन आपूण इन्वेस्टिगेट करतलो म्हणून घेवन न्हिदिल्लो. आतां 3 वर्सांनी पसून कोणाचेरूच कांय इन्क्वायरी जावंक ना, कांय जावंक ना. हाजे वयल्यान सिद्ध जाता की ह्यो कंप्लेंट्स, फ्रिवलस कंप्लेंट्स विजिलन्साक धाडप आनी डिवलपमेंट जाता तो आडावप हें काम होच दामू नायक करतालो. जे फातोर्डा मतदारसंघान खूब प्रकल्प आयले, हाजो सगळ्याचो क्रेडीट आनी श्रेय जर दामू नायकाक जाय, ताका जर न्हीद बरी पडपाक जाय जाल्यार हांव हें श्रेय ताका दिवपाक तयार आहा. प्रुडंटा खातीर सावयो डायस. आतां पळोवया गोंयच्या बाकीच्या वाठारांतल्यो कांय खबरो. भोपाल गॅस गळटे उपरांत सरकारी आनी बाकीच्यो उद्देगीक यंत्रणा सुरक्षेचेर चड लक्ष दिवंक लागल्यात. राष्ट्रीय सुरक्षा सप्तकाच्या समारोप सुवाळ्यांत उद्देगीक सुरक्षेचो विशय आयलो. जुवारी कंपनीन दवरिल्ल्या सर्तीत वांटेकार भुरग्यांक इनामां वांटली. कार्बायडचो भोपाळाक मोठो इन्सिडेंट जालो 1984, हजारांनी लोक ह्या संवसाराक अंतरले आनी तेन्ना सरकारा जाग आयली, तेन्ना केंद्र सरकारा जाग आयली आनी जो कामगार आसा, जो मॅनेजमेंट आसा तो हळूहळू जागरूक जालो. ताका जाग आयली आमी खंय तरी ह्या बाबतीन एक म्हत्वाचें पावल उबारपाक जाय अशें सगळ्यांक दिसलें. सेफ्टी ही प्रत्येकाचे डिपेंड आसा. आमी हेल्मेट सक्ती करून वयतात तेन्ना लोक रस्त्यार येतात, एनजीओ रस्त्यार येतात की हे बरोबर न्ही म्हणून. सर्गेस्त सुशांत नायकाचेर सुशांत फॉरेवर फोटो सर्त पणजे जाली. सुशांताचे यादीन दर वर्सा ही सर्त जाता. रस्त्यावेल्या ॲक्सिडेंटांच्या केशींनी पिडितांक पयशे नासतना वकिली आदार दिवपाचो विचार चल्ला म्हूण सुशांताचो भाव सुमीत नायक उलयलो. रस्त्यार आमी एक्सिडेंट जाल्ले पळयता तर लोक फुडें वचून ताका मदत करपाक फाटीं फुडें सरता, कित्याक आपल्याक पुलीस स्टेशनान आपयत परते आपल्याक परत परते ताका एक लिगल गायडन्स, विक्टीम जो जाता ताच्या फॅमिलीकूय एक लिगल गायडन्स मेळतो. ह्या हेतून आमी व्ही एन साळगांवकर कॉलेजाची टाय अप करून आतां अशें ठरयलां की वेगळ्या वेगळ्या जाग्यांनी वचून free legal aid cell for the accident victims म्हणून जी आसा ताजो प्रचार करपाचो आनी लोकां पर्यंत ही गोश्ट कळोवची की ज्याचो घरान समजा एक्सिडेंट जाला जाल्यार तुमकां फ्री लिगल एड मेळूंक शकता. Bureau report, Prudent. शिगम्याचे दीस फातर्पेचे शांतादुर्गा कुंकळकान्नीच्यो सत्र्यो फामाद. सत्र्यांक गोंयभरच्यान लोकांची प्रचंड गर्दी पडटा. हिंदू आनी क्रिस्तांवाची कुंकळकान्नीचेर तितलीच श्रद्धा. पोर्तुगीज काळा सावन सत्र्याचो इतिहास आनी आंगवणीची परंपरा कुंकळकारांनी तिगोवन दवरल्या. सत्र्यांक देवीची पालखी गांवांतल्यान काडटात. सत्र्यांक रोमटा मेळ आनी धुळवळी जाता. पळयात कुंकळकान्नीच्यो सत्र्यो. कुंकळीकरीण ह्या देवस्थानाक 12 वांगड आसा. 12 वांगडाच्यो 12 सत्र्यो हांगा वाजत गाजत साम ढोल ताशे आनी वाजत गाजत ह्या मूळ गोविंद गाटेच्यान तुगेली हांगा मल्लांगिणी, सिद्धनगर, कोटण, भिवसा हे वटेन वता आनी मूळ स्थान तळेभाटा पावता. जवळ जवळ हें मूळ स्थान म्हणटकूच थंय एक जवळ जवळ 2-3 वरां पालखी थंय आसता. मागीर तशीच थंयच्यान मागीर तुगेली मारकूट, देमानी, कायराबान, कट्टा हे वटेन ती परत येता. मागीर हांगच्यान सगळ्यो सत्र्यो देवस्थानां पावतकच मागीर धुळवट जाता. इतल्यान खबरांचे त्रांगात सोंपता. पळयत रावत प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात prudent. You are watching prudent.